आमचे मुळगावचे आमदार बाब संकल्प आमोणकर, त्याचबरोबर आमचो पार्टीचो दक्षिण गोंयचो अध्यक्ष प्रभाकर गांवकार, हांगासर उपस्थित आमचो पार्टीचो उत्तर गोंयचो उपाध्यक्ष राजसिंग राणे, त्याचबरोबर आमचो युवा मोर्चाचो माजी अध्यक्ष बाब समीर मांद्रेकार उपस्थित असतात. त्यांच्या सगळ्यांच्या वतीन तुमच्या आयच्या पत्रकार परिषदेत स्वागत करता. आज जयप्रकाश नारायण यांची पुण्यतिथी, या निमतान तांकांय श्रद्धांजली अर्पण करता. या देशान स्वातंत्र्या उपरांत दुसरी एक स्वातंत्र्याची लढाई जाली, तातूंत त्याचे नेतृत्व जयप्रकाश नारायण यांनी केले हे आमकां सगळ्यांक खबर आसा आणि त्या निमतान त्यांचो आयज उगडास करता. ही पत्रकार परिषद जी आसा ती भारतीय जनता पार्टीचे नेते आणि या देशाचे पंतप्रधान श्री नरेंद्र मोदी यांनी सगळ्यांक याद जातली की कोविड जेन्ना जाल्लो तेन्ना कोविडाक तेन्नाच त्यांनी 2020 त्यांनी आत्मनिर्भर भारताचो उलो मारलेलो आणि त्या निमतान एक इकॉनॉमिक रिवायवल जावचे, वेगवेगळ्या क्षेत्रा भितर प्रगती फुडें वचची ह्या नदरेंतल्यान खरें म्हणजे त्यांनी इकॉनॉमिक पॅकेज जाहीर केल्लें आणि आत्मनिर्भर भारत स्वताच्या पांयाचेर उबो रावचो ह्या नदरेंतल्यान सगळ्यांनी काम करपाचो वेळ आयिल्लो आसा असो तांणी उलो मारलो. पयर जेन्ना 15 ऑगस्टाच्या दिसा त्यांचे रेड फोर्टा वयल्यान भाशण जालें, त्या भाशणा भितर सुद्दां त्यांनी होच आत्मनिर्भर भारत आणि स्वदेशीचो संकल्प आमी सगळ्यांनी करपाक जाय अशा पद्दतीचो उलो सगळ्या त्यांनी भारतांतल्या लोकां खातीर मारिल्लो. आनीक हेच तेंचे विजन घेवन भारतीय जनता पार्टी 25 सप्टेंबर वाजपेयी यांची जयंती या 2 महिन्या खातीर खरें म्हणजे देशभरा भितर आत्मनिर्भर भारत संकल्प अभियान याची सुरुवात केल्ली आसा आणि त्या निमतान वेगवेगळे कार्यक्रम देशभरा भितर आयोजित केल्ले आसा. तशेंच प्रोग्राम जे आसात ते गोंया भितरूय जावपाचे आसात आनीक आयच्या ह्या पत्रकार परिशदेच्या माध्यमांतल्यान त्या संकल्प अभियान जे भारतीय जनता पार्टीन ठरयिल्लें आसा त्याची एक माहिती आणि त्याचो उद्देश जो आसा तो सगळ्यांच्या पर्यंत पावोवपा खातीर आयची पत्रकार परिशद आसा. आमकां सगळ्यांक खबर आसा की पंतप्रधानांचे एक मोख आसा, त्यांचे एक विजन आसा की 2047 विकसीत भारत जावचो, जेन्ना देशाक स्वातंत्र्याची 100 वर्सां जातली आणि हे करता आसतना वेगवेगळ्या सेक्टरा भितर भारत हो स्वताच्या पांयाचेर उबो रावचो. आणि जशें त्यांनी 15 ऑगस्टाच्या आपल्या भाशणांत सांगलें की डिफेन्स सेक्टर आसतले, सेमी कंडक्टर्स आसतले, स्पेस सेक्टर आसतली, क्लीन आणि रिन्युएबल एनर्जी आसत, एग्रीकल्चर आणि फर्टिलायझर्स आसत, डिजिटल सॉव्हरेनिटी म्हणजे डिजिटल माध्यमांतले सुद्दां आमचे भारत देश जो आसा तो तेका आत्मनिर्भर जावचो, मेडिसिन्स आसात, वेगवेगळ्या क्षेत्रा भितर नवे नवे पद्धतीचे संशोधन जावचे, इनोव्हेशन जावचे आणि त्याच बरोबर डिफेन्स सेक्टरा भितर म्हणजे जो ऑपरेशन सिंदुराच्या टायमार आमी सगळ्यांनी पळयलें की जो अटॅक भारताचेर करपाचो यत्न केलो तो भारतान स्वताच्या इनोव्हेशनाच्या आधाराचेर जे तयार केल्ले हे आशिल्ले इक्विपमेंट आशिल्ले त्याच्या आधाराचेर तो मोडून काडलो. तशा पद्दतीचो एक हे जो आसा डिफेन्स सेक्टरा भितर तें काम जावचें, अशे वेगवेगळे सेक्टरा भितर काम जावचे आणि म्हणून एक आत्मनिर्भर भारत आणि स्वदेशी हो नारो खरें म्हणजे त्यांनी 15 ऑगस्टाच्या आपल्या भाशणाच्या निमतान सगळ्या देशवासियांक दिल्लो आणि म्हणून हेच दोळ्यामुखार त्यांचे विजन दोळ्यामुखार दवरून भारतीय जनता पार्टीन 2 महिन्या खातीरची ही आपली जी प्रोग्राम जो आसा तो देशभरा भितर लागू करपाचो ठरयल्लो आसा. गोंया भितरूय तो जातलो. गोंया भितर जी आमी तेजे खातीर कमिटी केल्ली आसा त्या कमिटी भितर आमचे संकल्प आमोणकार हो एक तेजो मेंबर आसा, स्टेटीची कमिटी आसा तातूंत बाब प्रभाकर गांवकार हो एक मेंबर आसा, राजसिंग राणे जो आसा तो एक तेजो मेंबर आसा, आमचो केदार नायक जो MLA आसा तो मेंबर आसा आणि त्याच बरोबर समीर मांद्रेकार याचो एक कोऑर्डिनेटर म्हणून तो स्वता आसा. उत्तर गोंया खातीर जी कमिटी केल्या तातूंत रुपेश कामत, त्याच बरोबर राकेश अगरवाल, सोनाली नागवेकर आणि गौरी कामत हे मेंबर्स आसात. साऊथ गोंया खातीर शर्मा जयतुरकार, संजना वेळीप ZP एक्स ZP ची अध्यक्ष साऊथ गोंयचे, संदीप सूद आणि नवीन गोम्स हे आसात. हे आत्मनिर्भर भारत आणि स्वदेशीचो जो संकल्प आसा हे एक मिशन आसा
आणि म्हणून ह्या मिशनाच्या माध्यमांतल्यान हे आमकां अचीव जर करतलो जाल्यार प्रत्येक भारतीयान हो खरें म्हणजे अशा पद्दतीचो एक संकल्प करचो पडटलो आणि त्या पद्दतीन काम करचें पडटलें. आणि हे करता आसतना भारतीय जनता पार्टीची ही अख्खी टीम जी आसा, भारतीय जनता पार्टी गोंय प्रदेशाचे सगळे कार्यकर्ते आसात, हो विशय घेवन लोकां पर्यंत वतले, लोकांक जागृती करतले, लोकां कडेन कनेक्ट करतले, लोकांक मोटिवेट करतले. आणि हे करता आसतना तांकां वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान खरें म्हणजे हो आत्मनिर्भर भारत आणि स्वदेशीचो संकल्प जो आसा हो तेंचे पर्यंत पावोवपाचो यत्न करतले. आमी पळयतात की प्रायम मिनिस्टरान एक उलोवपाक लागले वोकल फॉर लोकल. जे गांवांत पिकतात, जे घराघरांत जे वाड्यार जाता त्याका आवाज दिवपाचें काम, ते सगळे आमी घेवपाचें काम जे आसा जर आमी करत जाल्यार निश्चितपणान ताका एक स्थान मेळटलें, तेजें म्हत्व वाडटलें. आणि म्हणून तोय विशय जो आसा तो भारतीय जनता पार्टी ह्या माध्यमांतल्यान सगळ्या पर्यंत व्हरपाक सोदता. ह्या निमतान आमच्या सगळ्या 40 कॉन्स्टिट्युएन्सी भितर मेळावे जावपाचे आसात, स्वदेशी मेळावे जावपाचे आसात. त्याच बरोबर एक संकल्प पत्र हे भारतीय जनता पार्टीन तयार केल्लें आसा. हे संकल्प पत्र आमी लोकां कडल्यान भरून घेतले. गोंयभरांतल्यान सादारणपणान 2 लाख लोकां पर्यंत आमी वचून तेंच्यो सही घेतले आणि त्यो सगळ्यो ज्यो आसात त्यो आमी धाडून दिवपाच्यो आसात. वेगवेगळ्या पद्धतीचे क्विज, एसे कॉम्पिटिशन, रील मेकिंग कॉम्पिटिशन, डोर टू डोर कॅम्पेन ही ह्या निमतान सगळ्या गोंयभरा भितर जागृती करपा खातीर जावपाची आसा. ट्रेडर्स आसतले, MSMEs आसतले, प्रोफेशनल्स आसतले, तेंच्यो वेगवेगळ्या पद्धतीच्यो कॉन्फरन्सीस आसात, तेंचे खातीरचे मेळावे आसात, तेंचे खातीरचे इंटरॅक्शन आसा. हे आमी सगळे ह्या निमतान भारतीय जनता पार्टी गोंयांत करपाची आसा. त्याच बरोबर एक स्वदेशीचो हो संकल्प घेवन फुडें व्हरता आसतना तेजे खातीरची रथयात्रा जी आसा आणि पदयात्रा ही दोन्ही जिल्ह्या भितर, उत्तर गोंय आणि दक्षिण गोंय जिल्ह्या भितर भारतीय जनता पार्टी काडपाची आसा. त्या निमतान हो आत्मनिर्भर भारताचो संकल्प घेवन आमी सगळे कडेन वचपाक शकतले. आमी पळयतात की आमचे गोंया भितर एक स्पेशालिटी आसा, जे आमचे गाडेमाले आसतले, दुकानदार आसतले, लोकल आमचे आर्टिजन्स आसात, तांकां तेंचे पर्यंत हो विशय पावून खरें म्हणजे तेंचो जो हें आसा ते तयार करतात त्या सगळ्या मालाक सुद्दां एका अर्थान तो कसो आणि आमी फुडें व्हरपाक शकता ह्या संबंधान सुद्दां आमी प्रयत्न करपाचे आसात. गोंयान आशिल्ली कॉलेजीस, गोंयान आशिल्ल्यो युनिव्हर्सिटीज हेचे पर्यंतूय आमी वचपाचे आसात. आणि त्याच बरोबर कॉलेजा भितर यूथ एम्बेसिडर्स, आत्मनिर्भर यूथ एम्बेसिडर्स अपॉइंट करपाचे आसात. महिला भितर सुद्दां अशा पद्धतीचे एम्बेसिडर्स अपॉइंट करपाचे आसात. म्हाका सांगपाक उमेद जाता की ज्या हांवें म्हटलें की एग्रीकल्चर सेक्टरा भितर सुद्दां कालूच ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान डिक्लेअर केलें की भरत सामंत नांवाचो भुरगो जो दाबाडी आसा, जो स्वताच्या पायाचेर मेहनतीन खरें म्हणजे कश्ट करून ताणें आनी कांय शिक्षण जावन सुद्दां आनी कांयच करचो ना आनी फक्त एग्रीकल्चर करतो हें दोळ्या मुखार दवरून तो आयज जे थंय भाजी शेती म्हणून भाजी उत्पादन घेता आनी तातूंतल्यान तो जो उबो रावल्लो आसा ताका एग्रीकल्चर एम्बेसिडर म्हणून अपॉइंट केल्लो आसा. सो तेजे फाटली संकल्पना जी आसा ती संकल्पना हीच आसा, आत्मनिर्भर भारत, स्वयंपूर्ण गोंय जे आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर म्हणटा ते कशें आमी मुखार व्हरपाक सोदता हें एक उदाहरण आसा. हें करता आसतना कालूच खरें म्हणजे एका कॉलेजी भितर, शिरोड्या जे आयुर्वेद कॉलेज आसा त्या कॉलेजी भितर सुद्दां अशा पद्धतीचे हेल्थ स्वदेशी वे अशा पद्धतीचे एक इंटर कॉलेजिएट एसे कॉम्पिटिशन जाली, तातूंतल्यान होच कल्पना जी आसा ही मुखार व्हेल्ली आसा. आमी आनी एक पळयता की ह्या निमतान भारतीय जनता पार्टी सगळ्यांक उलो मारपाक सोदता की आत्मनिर्भर भारत म्हणटा आसतना आमी सगळ्यांनीच खरें म्हणजे स्वदेशीचो आग्रह धरपाक जाय. 2 ऑक्टोबराक गांधी जयंतीच्या दिसा प्रयत्नपूर्वक भारतीय जनता पार्टीन सगळ्यांक उलो मारलो. आयज देशभरा भितर सुद्दां ताका व्हडलो प्रतिसाद मेळटा. खादीचे प्रमोशन करपा खातीरचो प्रयत्न केलो वता. आणि हे सगळें करता आसतना आमी सुद्दां सगळ्यांनीच प्रत्येकान आपल्या जिवना भितर हो स्वदेशीचो कन्सेप्ट जो आसा तो फुडें व्हरपाक जाय. ह्या नदरेंतल्यान आमी सगळे जाण लोकां पर्यंत वचपाचे आसा. आयज मडगांवा भितर आणि वास्को भितर आणि कांय शारां भितर स्वदेशी स्टॉल्स घालून ल्हान स्वदेशी मेळा जे आसात ते करपाचे आसात. ते दिवाळीच्या दरम्यान हे सगळे कडांनी जातले. त्या निमतान तेंचे सेल्फ हेल्प ग्रुप्स आसतले, त्या कडांनी गांवागांवांत उत्पादन घेवपी लोक आसतले, नवे नवे आर्टिजन्स आसतले, तेंचे ते जे तयार करतात तेका तेंचे एका मालाक जो आसा तो एक बाजारपेठ उत्पन्न तयार करपाचे भारतीय जनता पार्टीन ठरयिल्लें आसा. ही एक आत्मनिर्भर भारत संकल्प अभियान
हे केवळ एक 2 महिन्या खातीरचे अभियान ना, जाल्यार ते एक मिशन आसा. आणि म्हणून हे मिशन म्हणटा आसतना फक्त भारतीय जनता पार्टी हे पळयता की ह्या निमतान सगळ्यांनी हो विचार करचो की हे केवळ आमकां जर भारत आमचो व्हडलो जावपाक जाय जाल्यार तो व्हडलो जातलो जाल्यार वेगवेगळ्या क्षेत्रा भितर आमी सगळ्यांनी आपल्या पांयाचेर उबे रावल्या शिवाय हें घडचें ना. आणि ते जर घडटले जाल्यार तेचे खातीर लोकांचे मन तयार करचें पडटलें. आणि हे लोकांचे मन जर तयार करतलो जाल्यार तेचे खातीर एक मिशन मोडाचेर हें काम करचें पडटलें. आणि म्हणून ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टरान जो उलो मारला तो ह्या निमतान आमी सगळ्यां पर्यंत पावोवपाचो आमचो सगळ्यांचो प्रयत्न आसा. ह्या हेतून आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आसात, गोंय सरकार आसत, त्यांचे वेगवेगळे कार्यक्रम जावपाचे आसात. त्याच बरोबर त्या ठिकाणचे आमचे जे स्थानिक आमदार आसतले, मंत्री आसतले, झेडपी आसत, इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह आसत, हे सगळे जाण हातून वांटेकार जावपाचे आसात. आणि म्हणून ह्या निमतान एक गोंयभरा भितर फुडल्या 2 म्हयन्या भितर एक स्वदेशीचो एक स्वदेशीचे वातावरण म्हणा किंवा स्वदेशीची ही जी संकल्पना आसा ती लोकां पर्यंत पावोवपाचो यत्न भारतीय जनता पार्टीच्या ह्या कॅम्पेनीच्या माध्यमांतल्यान सगळ्या कडेनी जावपाचो आसा. देशभरात सुद्धा हेचे काम ऑलरेडी सुरू जाल्लें आसा. गोंयांत सुद्धा हे काम जे आसा ते चालू जाल्लें आसा. आणि आमकां विश्वास आसा की ह्या निमतान जशें हांवें म्हटलें की 2 लाख आमचे सिग्नेचर कॅम्पेन्स आसतले, पोस्टर्स आसतले, बाकी गजाली आसतले, ह्यो सगळ्यो आमी दोन्ही डिस्ट्रिक्टा भितर सगळ्या 40 कॉन्स्टिट्युएन्सी भितर पावून त्या कडांनी एक जागृती ह्या निमतान सगळे कडांनी करपाचे आसात. आणि तुमच्या माध्यमांतल्यान आमी गोंयच्या जनतेक उलो मारता की ही आमची जी अख्खी टीम भारतीय जनता पार्टीची आसा, हे सगळे टीम जे आसा हे सगळे काम करता, फुडें व्हरता. तातूंत तुमी सगळ्यांनी भारतीय जनता पार्टीच्या ह्या खरें म्हणजे एका अर्थान कॅम्पेनीक सगळ्यांनी सपोर्ट करचो, तातूंत वांटेकार जावचे अशें ह्या समयाचेर आमी सांगपाक सोदता. सह्यांची मोहीम कितें खातीर? सह्यांची मोहीम म्हणजे संकल्प पत्र. म्हणजे हांव म्हज्या आयुश्यात म्हज्या हातून जिवनात जे आसा ते स्वदेशी वापरतलो आणि हांव प्रत्येकाक प्रोटेक्शन दितलो अशा पद्दतीचो स्वदेशी कितें वापरतलो? स्वदेशी कितें जे कितें स्वदेशी आमी वापरूं शकता, जे गोंयांत पिकता, जे देशांत पिकता, जे देशांत तयार जाता तेका स्वदेशी म्हणटा. ते स्वदेशी. आणि थोडे लोक चष्मा, पेन, सूट, बूट हे फॉरेन वापरतात. एकदम कशें आसा की सगळ्यो गजाली ज्यो आसात त्यो सगळ्यो गजाली कोण वापरल्यो फाल्यांच्यान ठरयले म्हणून सगळ्यो गजाली त्यो काडून उडयल्या आणि आतां नवें सगळें घेतल्याचें जावंक शकना. फेज वायज जातलें. सो ही जी आसा ती मानसिकता आसा ती मानसिकता प्रत्येकान तयार करपाक जाय. केंद्रीय लिडर्स येतले येतले तेजे खातीर येतले. संकल्प तुका एक प्रश्न आसा. संकल्प ते फॉर्म्युला 4 म्हाका एक दिसता एक मिनिट हांव सांगता की ह्या विशयाच्या संबंधान जर प्रेस कॉन्फरन्स जे आमचे विशय जे आसा ते पूर्ण जाल्ले आसा जाल्यार प्रेस कॉन्फरन्स जी आसा ती आमी आनी कितें आसा जाल्यार ती घेवया. नाल्यार मागीर दुसरे जर कितें इम्पॉर्टंट विषय आसा. संकल्प हांगा बसलो म्हणून आनी कितें आसा तेजे संबंधान या स्वदेशीचेर उलयता, एग्रीकल्चराचेर उलयता. देशातल्या शेतकऱ्यांमध्ये प्रचंड मोठो हें आसा की हें सरकार शेतकऱ्यांक लागून काय करिना. तांच्या कडेन तुमी कशें? ती म्हाका दिसता की शेतकऱ्या खातीर करना हेचे आयज फाटल्या 2014 पासून आमी जर पळयत सादें आसा. सारें जें आसा पळय न्ही, सारें जें आसा तें सारें नीम फुटेड जें केलां पळय तें ह्याच सरकारान केल्लें आसा. की हेका लागून फर्टिलायझर जें आसा, जी युरिया जो आतां युरियाचो दुसरो उपयोग जावचो न्ही आनी युरिया फक्त शेता खातीर वापरचो. हांगासरले जे बियाणे जे आसा ते बियाणे जे आसा ते हांगासर मॅक्सिमम तयार जाता हेचे खातीर प्रयत्न केल्ले आसा. सॉयल हेल्थ कार्ड जे आसा ते सॉयल हेल्थ कार्ड जे आसा ते ह्याच सरकारान ती कन्सेप्ट हाडली आनी ती केल्ली आसा. एग्रीकल्चर सेक्टरा भितर सुद्दां आयज आमी पळयतात की इरिगेशना खातीर आसत, फर्टिलायझरा खातीर आसत, बाकीचे मेकनायझेशना खातीर आसत. जीएसटी सुद्दां काल सरकारान जेन्ना कमी केलो तातूंत ह्या सगळ्याचो फायदो जो आसा तो एग्रीकल्चर सेक्टराक खूब मोठ्या प्रमाणात जाल्लो आसा. आयज एमएसपी सुद्दां आसा वेगवेगळ्या क्षेत्रा भितर सुद्दां शेतकऱ्या खातीरचो. व एमएसपी सुद्दां जर सगळ्यांत चड वाडयल्लो आसत जर कोणी आसत जाल्यार तो ह्याच सरकारान वाडयल्लो आसा. सो गोंय ह्या देशांतल्या शेतकऱ्याक जो तेका आदार करपाक जाय आणि गोंयांत ह्या देशांतले जे शेतीचे उत्पन्न जे आसा ते वाडपाक जाय हेचे खातीर जो सगळ्यांत चड प्रयत्न जाल्लो आसा तो ह्याच सरकाराच्या काळांत जाल्लो. तुम्ही रथयात्रा आणि पदयात्रा म्हणून ते नक्की म्हणजे कितें सगळ्या फुल दोन्ही डिस्ट्रिक्टा भितर अशा पद्धतीची जी आसा त्या कडांनी कॉन्स्टिट्युएन्सी लेवलाचेर जी पदयात्रा आसा ती जावपाची आसा.
आणि रथयात्रा जी आसा ती रथयात्रेचे एकूण टाइम टेबल वर्कआउट करप चालू आसा. सो ते जातले त्या प्रमाणे ते दोन्ही डिस्ट्रिक्टा भितर जातले. अगोदर स्वदेशी वापरता म्हणटते पंतप्रधान थंयच्यानी सुरवात जातली काय हे फक्त नारो आसतलो स्वदेशी आणि म्हाका दिसता की स्वदेशी हो स्वाभाविकपणान नारो न्ही, स्वदेशी ही एक संकल्पना आसा आणि संकल्पना जेन्ना म्हणटा तेन्ना संकल्पना हो मना भितर, कामा भितर, आपल्या आचरणा भितर ते करपाक जाय. सो इट्स अ मिशन बेसिकली. सो सगळ्यांनीच मिळून करपाक जाय. तेन्नाच ते जाता. संकल्प तुका एक प्रश्न आसा तुज्या मोरगांव तालुक्याचे आज कावन्सिलर आनी थंयचे म्हणून आयज म्हाका दिसता की आणि जर विषय नासत जाल्यार हांगासर आयताले तुम्ही सगळे जाण आयले, तुमचे सगळ्यांचे आभार मानता आणि ह्या हातून सुद्धा तुम्ही सुद्धा वाटेकार जावचे आणि तुमच्या माध्यमातून सगळ्या पर्यंत पावता अशें मागता देव बरें.